Yeah, the public property. मागणी करू देवाला गिंगे कृपा मिळू सोगुट आम्ही माता याच सरकार हे वाटेन फुडो करा मातशें. आतां आमी रोखडीच मिटींग सुरू करता. सगळ्यांक आनी एक अनाउन्समेंट करता, कोणेच थिंगा वेचें न्हू, कित्याक इट इज ए प्रायवेट प्रॉपर्टी म्हणून वयता. आनी मिटींग म्हळ्यार उलोवपाक चड आसचें ना, तुमकां थिंगा दाखोवपाक आमी व्हरतले. ताका आयज थिंगासर आमी मिटींग. म्हाका सगळ्या लोकांक जाय काय सांबाळचें. ते मिडिया भाव आमच्या मुखार आहा, तेंच्या आडकोड कसली करी नाका. थोड्याच मिनटांनी आमी आमची मिटींग सुरू करतले. सगळ्या लोकांक जाय मागता मिडियाच्या भाव फाटल्यान रावतात. म्हाज्या दावे वाटेन पासून रावल्यार उदीक बरें. गेट आहा ती मातशी ही गेटीक मातशी ही वाटेर रावचें न्हू. गेटीच्या गेटीर लोक आसा तेंच्या दाय मागता मातसो हो गेटी वयलो उठपाक. सुरवात आमची मागण्यांच्यान जातली. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक पवित्रत्वे तुका दिनवासता ह्या व्हडा दिसा पासत. जेजू तूं आमकां सगळे खालतीक आमकां तूं कृपेन आनी बरे भलायकेन भरताय. तशेंच जेजू आमची मनां उजवाडाय आनी आमचें जें आमी हिंगा एक करूंक आयला तेका तूं एकपटार तुज्या बेसांवान आमकां जी कोण बाबय ना इतल्या पयसून तेजेरूय तूं बेसांव घाल जेजू. तशेंच आमी जी आमची ही टीम सगळें करूंक फुडें सरला, आमचे सगळे टिमीच्या हातान तुजे भरपूर बेसांवांनी भर जी सगळ्या लोकांचेर तूं बेसांव घाल म्हूण हें आमी मागता. आमच्या बाबा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुज्या रायज आमकां येवं, तुज्या कशी सर्गात जाता तशी संवसारान जावं. नमान मरे कृपेन बोलले सर्वेस पोरचे दयाचा स्त्रियांमध्ये तू सदय आणि सदयचा पूर जेजू. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक. सगळ्यांक बरी सांज आवडटा. पयलीं सुवातेर ही मिटींग करपाक लागून आमकां सारको तुमकां सगळ्यांक शॉर्ट नोटिसान आमकां आपोवचें पडलें. कित्याक जे भाशेन हिंगासर काम सुरवात केलां तें सारकें म्हणल्यार आतां लेटली स्टार्ट केलां. एक हार्डली 2-4 दीस जातले. तरी पूण आदी फुडेंच तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं, सवस्काय सांबाळटल्यात म्हणून आशेन रावता. आमच्या मदें आमचो पयलो स्पिकर येतलो आमचे ओल्ड गोवा रेजिडेंटाचे आमचे से कॅथेड्रलाचे पॅरिशनर बाय जॅकलीन फेर्नांडीस. मागता ताचे ताय. Good evening, everyone. I will start first with the site. आमकां 2 दीस पयलीं आमकां खबर मेवली की हिंगा कंस्ट्रक्शन चलता म्हूण. कंस्ट्रक्शन चलता म्हणचे वी जस्ट सो द नोटीस बोर्ड ओवर देर and there it is mentioned as parking. So we said okay fine parking. आता एक्सपोजिशन तो कवर जालें, आतां पार्किंग आनी खंयचें. सो देन वी जस्ट एंटर्ड इनसायड. गो टू सी वी हॅव सीन अ JCB आनी ट्रक. आनी द फर्स्ट डे आमी पळयला तेन्ना रस्तो इट वॉज ओन्ली 3 meters. 3 meters आनी वी वेंट द फूल रावंड. आख्खी स्वात भोंवली आमी. झाडां जायतींच कातरलेलीं आनी कातरलेलीं इतलीं
ती मुंडांसान तुका दिसती पासून पडून नासलेले मुंड हूंय द रूट हूंय आहा ते हूंयसान फोंडलेले त्या पासून इतलें दिसते सो प्रिसायज इन दियर वर्क. मागीर आमी फुडें गेले तेन्ना आमकां कॅनन बॉल्स दिसती पडले. सो देन वी केम टू नो दॅट इट इज रियली आर्कियोलॉजिकल सायट. जायते वस्तू मेळ्ळे आमकां. फुडें फुडें गेले हिंगा 2 गेटी आसा. ही एक गेट आसा आनी फाटल्यान एक गेट आसा. पूण त्या गेटींतल्यान कांय वचोना जालें. आनी एक रस्तो फाटल्यान सावन काडला. फ्रॉम चोरया रस्तो काडला बाकिया टू दॅट वन ग्रेनायट शॉप वॉज दे अर्लियर. तितून सावन भितर काडला आनी फ्रॉम दॅट एरिया द ट्रक्स पा सगळे तिन्या भायर सोदता. सेकंडली थिंगा एक धाकटुलें कॉपेल आहलेलें. A nice beautiful ark was there. I have not seen, but my colleagues have seen. And Brother John Marshall, he has studied about this place. So he was the one who had brought some of our colleagues over here. So that is how amka call what things were there here. Poile initially ami ल्हान आसतना हिंगा आमी तोले बोले लोक इकतालो. सो आमी हिंगा येता तेन्ना आमी केन्नाच ते सायडीन पावोंक ना. सो तुमकांय खबर नासलेली त्या सायडीन कितें आसा तें. त्या सायडीन आमी इतलेंच पूण थिंगा इट वॉज लायक अ लॉट ऑफ ट्रीज वर देर. बट नाव इफ यू गो टू सी वी विल टेक अ सायड विजीट ऑफ यॉल. आतां यू गो टू सी देर हार्डली एनीथिंग इज देर. आणि देर आर प्लेंटी ऑफ ट्रीज बट दे आर नंबर्ड इन द सेन्स सपोज इफ वन इज देर अनदर वन इज समवेअर एल्स. सो वॉट इज दिस आय डोंट नो. देन मोस्ट ऑफ देम आर सेइंग ओके सिन्स दिस इज पार्किंग ती पार्किंग हें कोत्ता. So my only question to the Sarkar is parking कोत्ता जाल्यार इतले एक्सकेवेशन कित्याक. इतली झाडां कित्याक कातोरपाची. पार्किंगाक झाडां कातोरलेलीं जाय ना. मागीर आमी सगळे आमचे लोकल बॉडीज इन्फॉर्म केलेल्यो आसा. द पंचायत ऑल्सो वी हॅव इन्वायटेड द सरपंच, वी हॅव इन्वायटेड द MLA. I don't know whether they will be present or no because we asked the village panchayat, they say we are not aware. Secondly, we asked the police station, we are not aware. We asked the forest department, we are not aware. Na ami ush mudchi nu थंय आयज ही पिसफूल मिटींग वेरी पिसफूल. आमी एक बोर्ड हाडूंक ना म्हूण एक प्ले कार्ड हाडूंक ना कांयच हाडूंक ना. आनी आमी होली प्लेसाचेर आहात म्हणटकीर दीस इज ए पिसफूल मिटींग. ओके एक प्ले कार्ड कोणाकूय आमी गुन्यांवकारी करचो ना. हेज्या फुडें जरी तर आमी लोक सांगता ते आयकना जाल्यार तेन्ना मागीर डिसायड करया. True. We are not come here to condemn anyone, right? आणि आमकां ते ओल्ड गोवाक ऑलरेडी नांव पडलेलें आहा. बंगलो बांदला तेन्ना तुमी न्हिदलेलीं काय म्हूण. सो तेका लागून आमी ओल्ड गोवाकारां आतां उठलेलीं आहा. हिंगा आनी कांय येवंक दिवचें ना. एज पर प्रसाद स्कीम हिंगा ते म्हणटा some mini mall is going to come. And in that mini mall there is one this that the tourism department will be handling all the churches and all through that mini mall. They will be given coupons or tickets whatever. माझी एकूच क्वेश्चन तेंकां तुमी टिकेटी दिता जाल्यार आमची इगोर्जी आसा ते आमकां काजरां आसा आमची फ्युनरल्स आसा. सपोज आतां म्हाका टिकेट हांव ट्युरिस्ट म्हाका टिकेट दिली आनी हांव तूं गेलें भितर I will naturally say I want to go inside. Why will I wait for your funerals or your marriages? I'm not interested. I've paid for it. So where do we stand then? Our parish priest also is with us. All the priests, everyone is with us. So don't feel that na padring पडलेले ना. No. आसा जायते पाद्री आमच्या बरोबर आसा कित्याक आमी फकत हिंगा आमी सेव करूंक येयल्या. जे बंगलो बांदलेलो आहा इतलीं वर्सां मोडोंक ना. हिंगा आनीक दुसरो बंगलो येवंक दिवची ना. We have given nearly around 35,000 petitions. I think so most of you all must have already signed it. We have given 35,000 petitions to the CM that we don't want this project over here. But he has paid a deaf ear to it. And secondly is exposition zale look susegat. Okay, fine.
everybody is happy. Exposition बरें जालें, but after effects हें पळोवपाक सरलें. So I request everyone regarding the legal matters, there will be other speakers to speak about it. Thank you so much. देव बरें करूं बाय जॅकलीन फेर्नांडीस. आनीक एक पावट उलोवप करता, मातशे गेटीर कोण उबे आसा जाल्यार तांकां मातशे ही सायड दिवची बाकीच्या लोकांक भितर सरपाक. तेच परी आमचे शीट्स ज्यो आमी नांवां आनी एड्रेसां दिवपाक सायन करपाक दिलेल्यो आहा त्यो कोणें तर अजून मारूंक ना, त्यो मातच्यो. आमकां आतां दुसरो आमचो स्पिकर आमच्या मदें आसतलो, एनवायरमेंटलिस्ट लावर. तेंच्यांनी डॉक्टरेटूय केल्ली आसा. ताची वळख करून चड दिवपाची ना. फादर बॉलमॅक्स पेरेरा. मागता फादर बॉलमॅक्स जाता. ओके, फादर बॉलमॅक्स पार्किंगान पावलेलो आसा. दुसरो आमचो स्पिकर ताच्या मुखार येतलो पळय तो वाचतलो पळय तो हिस्टोरियन लावर. बरो पयस तावन येयला तो, सावथ गोवा तावन येयला. मिस्टर योगेश. मागता मिस्टर योगेश जाताय. थँक्यू सर. सगळ्यान पयलीं आज हांगा जमिल्ल्या गोंयकारांक परबी, कित्याक तर खुबशे अशी हांगा चेहरे दिश्टी पडटात की जेन्ना कितें गोंयान कितें प्रॉब्लम जाता ते उबे रावतात. ओल्ड गोवा म्हाजे दृश्टिकोनांतल्यान जेन्ना हांवें इतिहास शिकलां थ्रू प्रजल्सा कर्दंडे सर आनी खुबशे अशे इतिहासकार आसात, हो राज्य बहामनी धर, विजयनगर धर, आदिलशाही साम्राज्य धर आनी तशेंच पोर्तुगीज साम्राज्य, हे सगळ्यांनी हांगा राज्य केल्लें आसा. आनी very important part about old Goa that we need to understand is this is a city itself, a fortified city which is fortified with a 12 to 13 kilometer fort wall. The first mention that comes across by the international travelers in old Goa, हे राज्य जे आशिल्लें, हो ही जी सिटी आशिल्ली संवसारांतली 8th बेस्ट सिटी ऑफ द वर्ल्ड. हांगासरले कितलेशेच लोक आसतले जे इंटरनॅशनल सिटीजान गेल्या, खंय खंय भोंवपाक गेल्या, तेणी पळयलें आसतलें. पूण हें अशें एक राज्य आसा जे इंटरनॅशनल ट्रॅव्हलर हांगा येताले हें राज्य पळोवपाक. कित्याक हे राज्य, द इन्फ्रास्ट्रक्चरल ब्युटी, द मार्केट प्लेस, द पीपल, द हॉस्पिटॅलिटी, everything that was there in old Goa was a masterpiece in the 16th century. That is why we call it the 8th best city of the world in the 16th century. हे तुम्ही केन्ना आयकल्लें? 8th best city. आमी संवसार भोंवतात पूण आमकांच खबर ना आमचे कडेन कितें आसता. ओके, नाव as we go about in the historical records, which I will not like to go deep, time short आसा. सगळ्यान पयलीं म्हणजे आमी पळोवपाक बिफोर आनी आफ्टर. बिफोर द 8th बेस्ट सिटी ऑफ द वर्ल्ड आनी आज कितें आसा ओल्ड गोवा? कितें आसा? राज्य जे धंदे आसा ते कोणाल्या हातीन आसा? भायल्या लोकांचे मरे. करेक्ट. जे गायड आसात हांगा, जे गायड आसात, आय डोंट नो रेजिस्टर गायड आसतले, पूण अनरेजिस्टर गायड, टुरिस्ट गायड म्हणटा ते कितेंय ते सांगपाक भोंवता लोकांक. हें तुमकां खबर आसा हांगसर? केन्ना लक्ष दिलां? फोटोवपाक भोंवतात. आमचोच इतिहास हे भायले लोक येवन आमकां हांगा फोटोवपाक भोंवतात. हें दुर्दैव. वी हॅव टू बॅन देम इन दीस प्लेस. एंड थर्ड, व्हेरी इम्पॉर्टंटली, हांव आनी एल्वीस बाब जेन्ना येताले, वी वर जस्ट स्पीकिंग अबाउट, yesterday he told me there were cannon balls found here, right? Now very important, you need to understand this is a fortified city and this city
हॅज टू बी प्रोटेक्टेड. इट हॅज टू बी डिक्लेअर्ड अ प्रोटेक्टेड मोन्युमेंट. आणि हे जे पळय जेन्ना पळय एक्सकवेशन करतात आनी कन्स्ट्रक्शन करतात, जेन्ना कॅनॉल बॉल अशें सांबाळटा नाजाल्यार कसली इतिहासीक गोश्ट जी सांबाळटा जी सांपडटा, त्या टायमाचेर द गव्हर्मेंट हॅज टू कॉन्फिस्केट इट and they have to start the excavation of this area, the archaeological excavation of this area, and this development has to stop. त्यामुळे प्रसाद असो ना महाप्रसाद असो, it has to stop, and there has to be an excavation is this, and whatever is found has to be kept in the museum for public to to have a look at it. What was our history, whatever it may be. History is diverse. थंय तुका धर्म लागना, जात लागना, काय लागना. We have to protect our history at whatever cost possible, and I think this is a very good initiative by the Old Goa Action Committee, Save Old Goa Action Committee, and we have to support them wholeheartedly. आता जे जमा जाल्या, म्हाका दिसता एक वादळ, गोंयच्यान एक वादळ आयला हांगसर, आनी हें वादळ वाडपाक जाय, आनी हेचे फुडें जे कितें गोंयांत जे वाचोवपाक जाय तें आमी वाचोवपाक जाय. धन्यवाद. जय हिंद, जय गोवा. खऱ्यांनीच हो आमचो गोंयचो इतिहास आमकां भोव थोड्यांक खबर आसली आनी चडश्या जाणांक खबर नासली. आनीक एक फावट देव बरें करूं सर योगेश नागवेकर. आमचे मदें दुसरो स्पिकर येतलो म्हणटा पळय तो फॉर्मर IAS ऑफिसर. तांच्यांनी ह्या ओल्ड गोवा शाराच्या वयर जायतो स्टडी केल्लो आसा, भोव करून 2011 आनी 12 आनी मास्टर प्लॅन करपाक लागून पासून ताजो खूब हात आसलो. कालच्या दिसाक पासून आमी ह्या जाग्यार एकठांय जालेले भोव थोडे, तातूंत पासून आपकुशेन तो आमच्या मदें येयलोलो. आनी मागता ताचे ताय मिस्टर एल्वीस गोमजताय आपली दोन उतरां सांगपाक. सॉरी एक मातशें एक मिनीट, सगळ्यांनी मातशें म्हज्या लेफ्टाक वचून पळया, कित्याक गेटीच्या भायर लोक उरला. चोय कोणा कडेन ते अप टू दॅट रूम न्हू मातशें फाटीं वचोंक जाता जाल्यार आमचो मातशें आदार करा. हे वटेन कित्याक सारके रस्त्यार लोक आसा आनी आमकां सावंडाचें व्हडलो सावंड घालपाकूय बी आमकां परमिशन ना. मातशें फाटल्यान आहा पळय बसीच्या ते वटेन मातशें हे वटेन मूव जावा. मातशें म्हाजे दावे वाटेन आसा तो मातशें मुखार या, मातशें 10 स्टेप फाटीं या, मातशें 10 स्टेप फाटीं या. गेटे सायडीन लोक आहा तो पुलीस व्हॅन आहा ते सायडीच्यान मूव जायत रावचे. पुलीस व्हॅन आहा थिंगासर ते सायडीच्यान मूव जायत रावचे. मागता सर एल्विसात आहे आपली दोन उतरां सांगच्याक. देव बरें करूं सेबी बाब. हांव चडसो असो असले सभेन उलयना. काल एक घडणूक घडली. केन्ना केन्ना आमकांच विचार करचो पडटा की देव खंय आसता, खंय आसा. पवित्र भुमी आनी चड करून हांगा ओल्ड गोवा. काल जे घडलें तेन्ना खऱ्यांनीच सांगता हांव आप खुशेन येवंक ना हांगा. हांव आनी म्हजो एक फ्रेंड आबेडतीन आमी आसले पणजे. आनीक आज जो इवेंट आसा तो काल समजून आमी येवपाक भायर सरले. पूण थंय पाट्यार पावतनाच आमकां कळ्ळें अरे फाल्यां मरे, फाल्यां जाल्यार आनी आज वचून आमी कितें करतले. एक पत्रकार फ्रेंड आसा प्रसाद म्हणून, इन्सिडेंटली ह्या स्किमीचें नांव प्रसाद. ताका हांवें फोन केलो, अरे तूं सांगतालो न्हू 22 तारखेर कितें आसा. 22 तारखेर म्हणपाक लागलो प्रेस आसा. आतां आमी ऑलमोस्ट पावत येयल्ले म्हणटकीच आमी म्हणलें पळोवया तरी कितें डिस्ट्रक्शन जालां तें. आनी बिलीव मी आमी दोगूय जेन्ना पावले हांगा, हे कांय आमचे सेव ओल्ड गोवाचे 4-5 लोक आसले हांगा. आनी 2 बुलडोजर, ट्रक, लेबर ज्या भाशेन हांगा धुमशण घालताले म्हाका जाल्यार कांय समजोकूच ना कितें करपाचें. त्या वेळार कितें करपाचें.
तकलीच चलना जाली खूब वेळ. मागीर हांवें म्हजो मोबायल काडलो, आमी स्टार्ट केलें फिल्मींग करपाक. आनी कॉन्ट्रॅक्टर इन्सिडेंटली म्हाका वळखतालो आसूं म्हाका खबर ना, पूण तो म्हज्या म्हऱ्यान आयलो. हांवें ताका विचारलें तूं करता कितें हांगा, परमिशन आसा? वय. झाडां मारपाक परमिशन आसा? वय. कितलीं झाडां मारपाक परमिशन आसा? 25. मातसो फुडें गेलो, ताणें विचारल्यार ताका सांगता 35. थंय म्हाका कळ्ळें हेंचे कडेन कांय ना, कांयच ना. कांय नासतना सरकारी यंत्रणा तांकां अशे कॉन्ट्रॅक्टर घालून कोणाची जमीन कशी फोडप, जाय तें करप आनी गोंयचें निसंटन करून उडोवप, हे ह्या मार्गार आमी चलत आयिल्ले आसा. काल जेन्ना 5च लोक पळयले, आनी सॉरी टू से, जरी प्रेस कॉन्फरन्स आसा म्हणून सांगलें तरी सुद्दां मिडियाय पावंक ना म्हणपाक लागले, कित्याक आनी खुबशे इव्हेंट आसा काल. पूण आज 24 वरां भितर एट शॉर्ट नोटीस इतले लोक हांगा जमा जाले ते पळोवन एक होप आयलो की गोंयकार आजून जितो आसा म्हणून. भयणानो भावानो, निराशपण येता. काल तुमी जर हांगा आसले, कितें जावंक शकतलें आसलें आय डोंट नो. काल खरेंच असो राग येतालो की कितें करपाचें. पूण स्लोली गोंयची मातीच जाता अशें दिसपाक लागलां. कुडके करून गोंय अशेंच विकपाक काडलां हें आमच्या मुखार दिसता. काल सकाळीच कांय आमचे पत्रकार भाव आसले, गव्हर्मेंटाच्या कुस्तार, म्हणजे आमचे पयशे. आतां गव्हर्मेंट म्हणल्यार कोण? आमचे पयशे. म्हाका हांगा येवपाक आतां इतलें पेट्रोल लागलें, 28% हांव ते पेट्रोलाचेर हांव टॅक्स भरता, तुमी भरता. सकाळी उठल्या पासून एक ब्रश यूज करता, सांजे झे पर्यंत हांव प्रत्येक गोश्टीचेर टॅक्स भरता. हें तुमच्या लक्षांत आसपाक जाय. हे टॅक्साचे पयशे, आमचेच पयशे, आमकां प्रसाद म्हणून दिवप आनी ह्या प्रसाद हो आमी प्रसाद घेवप. तुमकां दिसता हो आमकां प्रसाद जाय, असलो प्रसाद जाय? प्रसाद म्हणल्यार कितें? प्रसाद म्हणल्यार सगळ्या धर्माक खबर आसा. क्रिस्ती धर्माक क्रिस्त प्रसाद म्हणटात. हिंदू धर्माचें उतर तें प्रसाद. देवाक भेटयल्ली आमी परत घेतलेली, ताका एक दैवीक एक कितें तरी मिनींग आसा. पूण हांगा दिला तो प्रसाद कसलो? हो कसलो प्रसाद? हो कोणाक जाय? कोणाक नाका. तर हांव आतां कांय कायद्याचेर येता, कित्याक लांब जायना जावपाक. फक्त एवेकनींग म्हणजे अवेरनस वाडपाक, मातशें अवेरनस वाडपाक जाय. पयले सुवातेर हांव एक स्टेटमेंट मारता, तो कांय जाणांक आवडचो ना, पूण तुमी मातशें समजून घेयात, कित्याक खरें आहा तें म्हाका उलोवचें पडटा. आमी हांगा उबे जे आसा तो धर्म सांबाळपाक उबे ना. धर्म आसलो, धर्म आसा आनी धर्म आसतलो, हें तुमच्या मनान आसपाक जाय. आमी हांगा जे आसा, ही सुवात जी आसा हांगा हेरिटेज कॉम्प्लेक्स म्हणटा. हांगा युनेस्को जी संस्था आसा, इंटरनॅशनल संस्था युनायटेड नेशनाची, ताणें हाका मान्यताय दिल्या की इट इज अ वर्ल्ड हेरिटेज सायट. वर्ल्ड हेरिटेज सायट युनेस्कोच्या वेबसायटीर तुमी मारीत जाल्यार तुमकां मेळटलें. ओल्ड गोवा इज अ वर्ल्ड हेरिटेज सायट. सो आमी जे आसा ते गोंयकार म्हणून आसा हांगा. ह्या हेरिटेज झोनाचें रक्षण करपाक हेका एक म्हत्व आसा. हेरिटेज म्हणल्यार कितें तें तुमी मागीर समजून घेवचें घरा वचून. हें म्हत्व सांबाळपाक न्हय फक्त क्रिस्तांव, आतां म्हजो इश्ट योगेश बाब उलयलो, अशें करून सगळे धर्माचे लोक गोंयकार म्हणून हांगा रक्षण करपाक उबे आसा. हें तुमच्या मनान पयलें आसपाक जाय. एक्सपोजिशनाच्या टायमार 40 दिसाच्या एक्सपोजिशनाच्या टायमार हांव 2-3 फावटी उलयला आसतलो. कांय जाणांनी म्हाका पयला आसतलो, कांय जाणांनी म्हाका क्रिटिसायजूय केलो, कितें उलयता रे तूं, एक्सपोजिशन जालें मरे बरें. हांवें म्हटलां बरें जावंक ना.
फक्त म्हणलें एक्सपोजिशन जाले उपरांत 2 म्हयन्यांनी एक्सपोजिशनाचो व्हॅल्यू तुमकां कळटलो. कित्याक म्हजो बेजीक डिमांड 2008 पासून मास्टर प्लॅन ह्या सुवातेर जावचो हांव मागता म्हणून न्हय, युनेस्कोचो डिमांड आसलो हांगा मास्टर प्लॅन जावचो म्हणून. आनी ह्या युनेस्कोच्या डिमांडाचेर युनेस्को म्हणल्यार खंय, ते खंयचे तरी विदेशान बसता. युनेस्कोचो जो भाग हांगा इंडिये भितर बसता ताका म्हणटा ASI पळय, हांगा बसता ते. ह्या ASIची जबाबदारी, आनी हांव ASI ताका लागून मास्टर प्लॅना बद्दल कांय म्हणना, कित्याक ASIनूय खूब अशी पावलां मारली हांगा मास्टर प्लॅन जावचो. फक्त एक संस्थेक हें जाल्लें नाका, तो म्हणल्यार गोंय सरकार. न्हय आतांचोच, हाज्या पयलीं येवन गेल्या तेय सरकारांक हें नाका जाल्लें म्हणून ह्या आज मास्टर प्लॅन ह्या गोंयांत जावंक ना, ह्या ओल्ड गोव्यात जावंक ना. आनी म्हणून हे सगळे बंगले आनी हे सगळे हायवे आनी हे सगळे डेव्हलपमेंट हांगा येवपाक पावले. कित्याक हो मास्टर प्लॅन आज पर्यंत खंयच्याच सरकाराक जाल्लो नाका. हाज्या पयलीं सरकारां येवन गेलीं, हांव नांव घेना, तांकांय बी नाका आसलो. एक चीफ मिनिस्टर हांगा आयलो आनी स्टेटमेंट केलो, वी वील प्रिपेर अ मास्टर प्लॅन. त्या स्टेटमेंटा वयल्यान हांवें तें कटींग घेतलें. तेन्ना सोशल मिडिया बी कांय ना, आतां सोशल मिडिया आसा सगळे कडेन, एका सेकंडान पावता सगळे वर्ल्डान. हांवें ताचें कटींग काडलें आनी तेन्ना डिपार्टमेंटा मार्फत मास्टर प्लॅन जावचो म्हणून मिटींग कॉल केली. सगळें बरें जालें. 40 लोक आयले. 40 लोक म्हणल्यार पब्लीक न्हय, जे संबंदीत लोक आसा, स्टेक होल्डर्स, सगळे मेन स्टेक होल्डर्स, ASI धरून, कन्जर्वेशनिस्ट धरून, TCP डिपार्टमेंट धरून, PWD डिपार्टमेंट, सगळे सरकाराची यंत्रणा आयली. मिटींग बरी जाली. करुया मास्टर प्लॅन करुया. एक नामनेचो आर्किटेक्ट गोंयचो, नांव घेना, तो सुद्दां फुडें आयलो. स्टार्ट तरी करुया. जेन्ना ह्या मिटिंगेच्यो मिनिट्स गेल्यो सरकाराक, त्यो मिनिट्स परत्यो म्हजे कडेन केन्ना येवंकूच ना, परत्यो येवंक ना. हें हांव कित्याक सांगता, सरकाराक, गोंयच्या सरकाराक मास्टर प्लॅन जाल्लो नाका. जर मास्टर प्लॅन जाल्लो जाल्यार आज ह्या गरमेच्या दिसाक आयताराक तुमकां हांगा येवपाक पडचेंच नासलें. कोणाक पडचें नासलें, हो प्रश्न उपस्थित जावपाचोच नासलो. जालें, तें पाड पडलें. कांय वर्सां उपरांत आनीक एक मूव केलो. बाजिलिकेचे कांय जाण, हांगा कोर्ली रावपी कांय जाण, हांगा आसा थोडे जाण, ते येवन म्हाका परते मेळ्ळे. परते चालू केलें. कित्याक एक इतिहास मेळ्ळो. एक इतिहास मेळ्ळो. योगेश बाबान सांगला ते भशेन फूल इतिहास एका आर्किटेक्टान प्रोजेक्टर हाडून आमच्या ऑफिसान म्हाका दाखयलो. हांवें म्हणलें बरें आसा, हांव परत ट्राय करता. सेकंड ट्राय केली. तुमी कितें दाखयलां हाचेर तेंच म्हणलें तुमी डॉक्युमेंट फॉर्मान म्हजे कडेन दिया. सगळें केलें. कितें चार्जीस आसा त्यो दिल्यो. डॉक्युमेंट फॉर्मान हांवें म्हज्या ताब्यान घेतले. सरकाराक परत मूव करपाचो प्रयत्न केलो. तुमकां खऱ्यानच सांगता, खंयच्याच सरकाराक इंट्रस्ट ना. खंयच्याच सरकाराक इंट्रस्ट ना. आतां येता प्रसाद स्किमीचेर. ही प्रसाद स्कीम म्हणून सेंट्रल टुरिजम मिनिस्ट्रीन खंय कितें तरी पयशे दिल्या. कोणाचे पयशे? आमचेच पयशे दिल्या प्रसाद स्कीम म्हणून. काल जेन्ना हांव भितर सरलो हांगा, तेन्ना आमी पयलीं खबर ना, कित्याक तें डिस्ट्रक्शन आसा तें फुडें चलतालें. आमी बेश्टो तो बोर्ड वाचपाक लागलो. थंय परमिशन गिवन बाय TCP डिपार्टमेंट, नोटोरियस TCP डिपार्टमेंट. थंय परमिशन गिवन बाय ASI, परमिशन गिवन बाय फॉरेस्ट. आनी मिसींग लिंक खंयचें जाणा तुमी? देर इज अ मिसींग लिंक इन दीस. लोकल पंचायतीचें नांवच ना थंय. आतां म्हाका हांगा पंच मेळ्ळो, हे पळय आसा, लोकल पंचायतीन परमिशन दिवंक ना. आतां हांव कितें म्हणटा, लोकल परमिशन पंचायतीन जेन्ना दिवंक ना, वॉट स्टॉप्स द पंचायत फ्रॉम स्टॉपिंग दीस डिस्ट्रक्शन? हांव कित्याक सांगता पळय, तेंचे कडेन पावर आसा म्हणून सांगता. हांव बेश्टो वाऱ्यार उलयना. आय नो दीस सब्जेक्ट. दे हॅव द फूल पावर्स. सो आमी परमिशन दिवंक ना म्हणून आमचें थंय नांव ना म्हणून तुमी चुप्पी तोंडार बोट दवरून जे आसा. आय एम सॉरी. आमचे पंच मेंबर हांगा आसा. नो डिसरिस्पेक्ट टू एनीबडी.
पूण एज अ बॉडी, एज अ पंचायत बॉडी, नॉट इंडिविज्युअल्स, इट इज युअर ड्युटी टू स्टॉप दिस वर्क इमिजिएटली. अरे तुम्ही ऑथॉरिटी, तुमकां पावर आसा, तुमकां कायद्यान जे एक्शन घेता तुमकां कोण काय म्हणचो ना. हे सेव ओल्ड गोवा कमिटी आनी कोण अशे बरे मागपी तुमचे सारके येतले आनी तेंचेर मागीर केसीस बूक जातल्यो. कित्याक लागून? बिकॉज ऑफ युअर एक्ट ऑफ ओमिशन अँड बिकॉज ऑफ युअर इनएक्शन. ते कमिशन आसाच, कमिशन सगळे कडेन आसाच, देर इज नो डावट अबाउट इट. सो फुडें वयता. आतां आय एम द क्रुशियल पॉयंट आतां तुमकां सांगता पळय. दिस इज अ प्रोहिबिटेड झोन फॉर एनी कायंड ऑफ डेव्हलपमेंट. हो आतां जो डिस्टन्स आसा फ्रॉम द हेरिटेज सायट्स तो प्रोहिबिटेड झोन. दर्या तांकां दिसता दिस इज नॉट अ प्रोहिबिटेड झोन, दिस इज अ रेग्युलेटेड झोन. आतां प्रोहिबिटेड म्हणल्यार कितें? कांयच करपाक जायना. ओके, कांयच करपाक जायना. रेग्युलेटेड झोनान कितें तरी करपाक जाता सबजेक्ट टू सर्टन कंडिशन्स. म्हणून ताणें ती आतां ती परमिशन दिल्या, तेजे नंबर घातल्या, पण एक्च्युअल परमिशन कोणाच्याच हातान ना अजून. तेजेर कितें बरयलां तें कोणाच्याच हातान ना. आमी फाल्यां लागतले कामाक, कित्याक आतां हांव पडलोच काल, देवान म्हाका हांगा पावयलो म्हणून. आय वील गो इन सर्च ऑफ दीस डॉक्युमेंट्स. हांगा एक्च्युअल परमिशन आमच्या हातान ना. आय एम जस्ट टॉकिंग ऑन द बेसीस ऑफ द नंबर्स गिवन. आतां कायदो कितें म्हणटा? वेदर इट इज प्रोहिबिटेड झोन कांयच करपाक मेळना. रेग्युलेटेड झोनान सुद्दां द मोमेंट यू फायंड आर्किओलॉजिकल फायंडींग, द मोमेंट यू सी सम आर्किओलॉजिकल फायंडींग, जशें कॅनन बॉल्स ताणें सांगलां आनी हांवें पळयलें काल, द एक्सकवेशन हॅज टू स्टॉप फोर्थवीथ. हांवें सांगपाची गरज आसा? हांव कोण? हांवें कॉन्ट्रॅक्टराक विचारलें, ताणें हळू पळ काडलो. खरें सांगता तुमकां हांव, म्हाका दिसलें खूब लोक येतले म्हणून काल, पण तो गेलो. तो भियेलो आसतलो पण तो गेलो. पण ताणें आनी ह्या सगळ्या संस्थांनी हें पळय हांगा डिस्ट्रक्शन केलां. दे हॅव टू फेस द कॉन्सिक्वेन्सीस. हाव आय टोल्ड माय फ्रेंड काल जो आसलो बरोबर, आनी खरें सांगता हांव, व्हडवी कांय सांगना, इट इज जस्ट अ डिवायन टच. आमी पावले, चुकून पावले, एंड द वर्क स्टॉप. ना जाल्यार आज पर्यंत तुमकां हें कांय दिसचेंच नासलें. हें सगळें वचपाचें. कित्याक फायनली जेन्ना हांवें ते हे पळयले पळय कॅनन बॉल्स, आय जस्ट कितें करपाचें, आय कॉल्ड द PI. आय एम रियली थँकफूल टू दॅट PI, व्हेरी कोऑपरेटीव. आय डीड नॉट मीट हिम. फोनाचेर ताणें कोऑपरेशन दिलें, रोखडेच ताणें हांगा मनीस धाडले. आनी आय टोल्ड देम, हांव आनी तुमकां कांय सांगना, हे आर्किओलॉजिकल फायंडींग जे आसा ताजो पंचनामा करा आनी गीव इट टू द ASI फॉर पोजेशन. कित्याक हाणें म्हाका सांगलें कॉन्ट्रॅक्टरान ऑलरेडी कॅनन बॉल चोरून व्हेले म्हणून. योगेशा कडेन हांव आतां उलयतालो, हे आर्किओलॉजिकल फायंडींग दीज आर प्रायसलेस आयटम्स इन द इंटरनॅशनल मार्केट. तुमकां दिसतलो तो व्हडलो गोळा हें म्हणून, बॉल कसो म्हणून, बट दीस हॅज अ एज, दीस हॅज अ हिस्ट्री. अशेंच जर विचारलें तो म्हणटा एक 50,000 पडटा एक असो बेस्ट ऑफ. आनी इंटरनॅशनल मार्केटान तुमकां खबर आसा, जशे ड्रग्स हांगा 10 रुपयान मेळ्ळे जाल्यार इंटरनॅशनल मार्केटान 100 रुपयांक आसता. सो पुलिसांनी कॉपरेट केलें आनी पुलीस आयले, तांकां मेळ्ळे, ताणें कितें तरी आपली कारवाई केली. त्या बद्दल कांय दुबावूच ना. हाचेर एक गोमन येता की पुलिसां भितर सुद्दां गोंयकार आसा म्हणून, गोंयकारपण आसा म्हणून. तांकांय जाय गोंय सांबाळलेलें. सो फायनली इतलेंच सांगूंक सोदता की हांगा ह्या झोना भितर डेव्हलपमेंट जावपाक जायना. आनी काल जें घडलां, इन्व्हेंटरी काडप ना, येदे मोठे चिरे खंयचे. आतां ताणेंच सांगलां पुर्तुगेज आत्तांचे, कालचे आनी परचे, ताचे पयलीं कितले राजवटी येवन गेल्यो गोंयांत. हो इतिहास सगळो आसा बरयल्लो. ते केन्नाचे फोर्टिफायड सिटी म्हणल्यार हाका आख्ख्या सरभोंवती हांगा वर्ल्ड सिटी आसली. हाका 7 गेटी आसल्यो. हय मरे, 7 गेटी आसल्यो. इंटरनॅशनल गोड्यांचो ट्रेड जातालो हांगा. असलो इतिहास आशिल्ल्या जाग्याचेर तुमी हांगा कितें मॉल काय फॉल काय कितें बांदता? कितें बांदता तुमी? कितें करपाक आयल्या? कितें करपाक सुटल्या तुमी हांगा? कितें कायदो तुमकां लागना? सो होच प्रश्न हांवें काल विचारलो
आनीक कायदो सगळ्यांक लागता देशाचो. आर्किओलॉजिकल फायंडींग हांगा मेळ्ळेली आसा. वॉट दे हॅव डन इज दे हॅव कमिटेड अ क्रायम फॉर वीच दे हॅव टू बी पनिश्ड. इतलें सांगून तुमकां सगळें म्हजी 2 उतरां आयकलीं म्हणून तुमकां चड आनी चड देव बरें करूं म्हणटा. आमी कंप्लेन घालतलेच. तुमी जर रेडी आसा जाल्यार तुमी आतां जे सिग्नेचरी मारल्यात त्योय ताका जोडून आमी ते कंप्लेन भितर घालया. हांव तुमची परवानगी घेता. ना तुमची परवानगी घेता. ना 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 इट इज नॉट. आय एम नॉट रिक्वायर्ड टू सेव ओल्ड गोवा. वी आर ऑल कलेक्टिवली रिक्वायर्ड टू सेव ओल्ड गोवा. म्हणून हांवें सुरवातेकूच सांगलां डोंट टेक ओल्ड गोवा हेरिटेज झोन एज अ रिलिजियस झोन. ओल्ड गोवा देशाचो कायदो सांगता. खंयच्या धर्मान येना. देशाचो कायदो सांगता दीस हॅज टू बी प्रोटेक्टेड. आनी कायदो सांगता ते भाशेन हें प्रोटेक्शन आमकां मेळपाकूच जाय आनी ताका लागून तुमी उबे रावपाक जाय. देव बरें करूं. देव बरें करूं सर. एल्विस गोम्स प्रसाद स्किमी वयर वो मास्टर प्लॅना वयर कांय गोश्टी आमच्या उजवाडाक हाडलेल्या कारणाक आनीक एक पावट उलोवंक कोत्ता. गेट मातशी ही एम्प्टी करच्याक म्हणल्यार लोकांक आजून लोक गेटी भायर आहा. दावे वाटेन मातशें मुखार गेल्यार जाता. पेपर आमी सर्क्युलेट केल्ले आसा तुमकां सायनी मारपाक लागून. मातश्यो कोणें मारूंक ना जाल्यार आजून मातश्यो. लिमिटेड स्पीकर आमी आपयलेले आहा. क्वेश्चन आवर आसतलो तेन्ना सगळ्यांनी क्वेश्चन आनी आन्सर करपाक सगळ्यांक चान्स दितलेत. लिमिटेड स्पीकर आमी आपयलेले. आमचे तर लोकल MLA सरपंच पंच मेंबर जे आसा जाल्यार मातशे लागीं येवचे. आनीक एक पावट उलोवंक कोत्ता मातशें हे 2 स्टेपां फाटीं वचच्याक कित्याक मिडिया भावांक कास्तीक जाता आपलो शुटींग दिवपाक लागून. आमचो दुसरो स्पीकर आतां येतलो तुमचो सगळ्यांचो मोगीचो. तुमचो सगळो एनवायरमेंटल लावश फादर बॉलमॅक्स. मागता फादर बॉलमॅक्स जाता आपली 2 उतरां सांगता. गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो कितले पावटी जागे करपाचे आमकां. परतून जागे करपाक सरकार आमकां कित्याक चिंतता की आमी न्हिदलेले आहा. पूण गुन्यांव सरकाराचो गुन्यांव आमचो. कित्याक आमी आजून पासून दाखोवंक ना की आमी होरे साहेबा जागे जाल्यात म्हूण. दे डोंट बिलीव दॅट आमी जाल्या म्हूण. आमकां दिसता आमी जाल्या म्हूण आनी आमकां दिसता तांकां दिसलें आसतलें म्हूण. आतांच आमचो एल्विस बाब जें कितें तो उलयला तें सगळें सारकें उलयलां. आय सपोर्ट वॉट एवर एल्विस हॅज स्पोकन रायट नाव. आनी आमच्या मनाचेर एक उजवाड घातला तेजेर आमी इल्युमिनेट जातले. हिंगा आहा ते न्हू. हिंगा ते तुमी इल्युमिनेटेड देखून तुमी येयल्या हिंगा. जे कोण आमचे मदले आजून येवंक ना आजून पासून न्हिदना त्यांच्या बोडाचेर धरून आयचो सरकार आहा तो आपणाची गाडी चलयत आहा अशें म्हाका दिसता. कित्याक खंयसरूय प्रोटेस्ट आसूं हेच लोक आसतले. हेच न्हू ते तुमीच न्हू ते आहा थिंगा नाका थिंगा पावतले तुमी न्हू. तुमचेर न्हू त्यो केसी जाल्या त्यो जातल्यो जावपाकूच जाय. कित्याक तुमी बॉळ मारता आनी बॉळ मारता ती सारकी मारता जागे करपाक जे कोण न्हिदलेले आसा तांकां. आनी म्हाका जरी तर कोणें न्हिदलेलो आसतना उठयलो जाल्यार म्हाका मातशें राग येता. तेच भाशेन तांकांय जाता. आमचेच भाशेन ते आमचो सरकार आमचे भाशेन जाल्यार आमकां जरी तर ते असले जाल्ले नाका जाल्यार पयलीं आमी तसले जावचे न्हू. आमी न्हिदन आहा ते उठया. हिंगा आहा ते उठल्या जाल्यार आमचे दुसरे लोक आहा तेमी उठपाक जाय. आमचे गोंयकार आहा तेमी सगल्यांनी उठपाक जाय. आनी ह्या पासत हांव चड सुबेज उलयना. काय बरी आमकां सगळी म्हायती एल्विस बाबान दिल्या. हांव फकत इतलेंच म्हणटलो आयज डिवेलपमेंट म्हणटा तो गरजेचो. आमी ते स्टेजीचेर आहा. डिवेलपमेंट इरा. डिवेलपमेंट नाका आमकां जाय. आमकां डिवेलपमेंट जाय. पूण डिवेलपमेंटाच्या नांवान जी फोटिंगपणां चल्लेलीं आहा जे नागोवप चल्लेलें आहा जी लूट चल्लेली आहा ती बंद जावपाक जाय. आनी ही लूट खंय चल्लेली आहा भोव करून आयज आमचे मदें धर्माचो भेद जो घातलेलो आहा. आनी हांव म्हणटा भियेनासतना म्हणटा आमच्या आयच्या सरकारान आमचो आयचो सरकार हो धर्म भेद करता. हेचो कोणाक जरी तर प्रूफ जाय मुकडे उलोवपाक हेयात पर्सनल आनी सरकाराक पासून जाय आपय म्हाका आनी उलय गाठ आहा जाल्यार तुका नाका जाल्ल्यो बेश्टी केसीस घालून न्हू. जाल्यार आमी भाव भयणीनो केअरफूल रावपाक जाय. वी हॅव टू बी अलर्ट.
ही केस्तांवां आमचे मदें घालून जे कितें लूट चल्लेलो आहा तो मुखार वचना जावपाक. दुसरे वाटेन जे लॉलीपॉप दाखयल्लें आहा आमकां डिवेलपमेंट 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 म्हूण डिवेलपमेंट गरजेचो पूण जाय तितलोच. डिवेलपमेंट आमकां इतलो गरज ना जेची आमकां गरज ना तो डिवेलपमेंट न्हू, ती लूट. कित्याक तितून भितर आतांच आवाज येतालो कमिशन कमिशन म्हणटा तें उतर येता. ओके न्ही, कमिशनाची खबर आमकां सगल्यांक आहा, तेजेरूय उलोवपाक सोदना. पूण एक उतर जें एल्वीस बाबान म्हणलां तें उतर हांव म्हणटा एकावंटेबिलिटी. हे जे कोण करतात आनी जांकां उजार केल्ले आसात तांकां घडये आमी कॉन्ट्रॅक्टर म्हणटा वो आनी कोण एजन्सीज म्हणटा वॉट एवर वी कॉल देम. आनी जे कोण लूटमार आहा ते तांकां उजार करता हेंची एकावंटेबिलिटी जावपाक जाय. आनी जे कोण मेन आहा ते आमकां खबर आहा मेन आहा ते केन्ना दिसती पडना म्हणटच तेंची एकावंटेबिलिटी मागपाक घडये आमकां जावचें ना, नॉट पॉसिबल मे बी. पूण जे कोण आमकां दिसती पडटात तांकां एकावंटेबलायज करपाकूच जाय. आयज पासून आमी सोडलेली आहा तांकां. आयज पासून आमी परजा एक येयले बोवाळ मारले, आयज येयले सिग्नेचर कॅम्पेन केली गेले घरा and wait for the next protest. Next protest केन्ना आहा रे? Come on, we are not protesters. We are not protesters. आमी प्रोटेस्ट करपाक हिंगा येयले ना. आमकां कामां जायतीं बरीं आहा. तुमी हिंगा येयले ते कांय काम नासलेलें म्हण हिंगा येवं ना. पूण परतून परतून आमकां हाडटा. वी आर केप्ट बिजी बिकॉज दे वॉन्ट टू कीप रॉबिंग. सो ह्या पासत प्रोटेस्ट म्हणटा ते आमचे न्हू. आमी प्रोटेस्टर्स न्हू, बट वी आर कन्सर्न सिटीजन्स, वी आर कन्सर्न गोवन्स जेंकां आमकां दिसती पडटा जे भाशेन हे आख्खे षडयंत्र करून आमकां फटयल्ले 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 केल्यात आनी चोरीत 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 रावल्यात. सो आस्क फॉर एकावंटेबिलिटी. आयज जरी तर आमी सिग्नेचर मारता जाल्यार लेट इट बी एकावंटेबिलिटी. एवरीवन हू सायन्स, आयज तुमी जितले जाण सायन मारता ह्या मेमोरेंडमाचेर यू आर एकावंटेबल. युअर सायन इज एकावंटेबल. यू वील बी चार्ज्ड फॉर युअर सायन. उगडास धरा, बेस्ते मारनाका सायन मारपाक जाय म्हूण. वी आर नॉट एंटी गव्हर्मेंट. I want to make this statement very loud and clear. We are not anti-government. or government आमचो आमी विचून काडला. आनी जशी परजा तशे राजा म्हणटात. म्हणटच इफ राजा जरी तर आमचे चोर जाल्यार आमी चोर. आमी चोर ना जाल्यार चोर आहाय तांकां उडोवपाक जाय सकयल. दे डोंट बिलोंग ओवर दे. दे हॅव टू रिजायन. ह्या दिसांनी रिजायन रिजायन म्हणून बॉल मारता. सांगपाक जाय आमी तांकां रिजायन. Because you are not representing us. तू चोर, आमी चोर न्हू. And if you are representing us, then you cannot be a चोर. कित्याक आमी चोर न्हू. ते म्हणला ते भशेन हरे मरे चोर न्हू मरे आमी. सो आमी चोर न्हू जाल्यार हें करया आनी चोड उलयना. आतां आयची जमात जे भशेन म्हाका सांगला स्पेशली टू मेक इट नोन. आमी जाणा जावपाक नको आसतना बेश्टी बोवाळ मारपाक न्हू. सो जाणा जावपाक म्हणल्यार ह्याच जाग्यार आमी आहा आयज जंय आमी जाणा जावपाक जाय. लोक खरें जाय तो जालो. लूट जायत जाल्यार आमकां कांय चोवपाक मेळपाचें ना सारकें. टू अंडरस्टँड वॉट इट इज. ह्या पासत सांगला ते भाशेन हे उजवे वाटेचे गेटींतल्यान तावन भायर सरून सेंट फ्रांसीस आसिसी इगोर्ज आहा त्या वाटेन सावन मुखार सरून मागीर एक लेफ्ट टर्न मारपाक जाय आनी गुणोवन मागीर वयर येवपाक जाय. सो दॅट सगल्यांक आमकां बरे भाशेन हें पळोवपाक मेळपाक. आनी एक फावटी म्हणटा वी आर एकावंटेबल फॉर द सिग्नेचर. तुमी जर तर सिग्नेचर मारतात जाल्यार जाणा जायात वाय यू आर सायनींग. This signature campaign is not कितल्यो जाता ते चोया आनी सरकार मागीर मेजतलो 1 2 3 4 चड जाले जाल्यार तो भितलो आनी चड जालें ना जाल्यार भिवपाना ना. ओके आमी हजारांनी पासून मारल्यार हो आयचो सरकार आहा तो शेमलेस. लॉज ना तांकां. सो डोंट थिंक दॅट युअर सिग्नेचर द नंबर ऑफ सिग्नेचर वील नॉट मेक एनी डिफरन्स बट द कन्विक्शन ऑफ युअर सिग्नेचर वील मेक अ डिफरन्स. सो इन ऑर्डर टू बी कन्विन्स्ड मारया पासय. जाणा जावया हिंगा कितें आहा तें आनी त्या उपरांत सायन मारून लेट अस आस्क फॉर दॅट एकावंटेबिलिटी फ्रॉम आवर गव्हर्मेंट. गव्हर्मेंट इज रिस्पॉन्सिबल टू अस. आमी ताका थिंगा धाडलेलो आहा विचून काडून. दे आर एकावंटेबल टू अस. आमी तांचे आन्सर मागपाक जाय. तर हेंच म्हणून सोंपयता. आनी एक फावटी गोंयच्या म्हज्या गोंयकारांनो ओके जागे जाल्ले गोंयकारांनो विवा गोवा. जय हिंद. देव बरें करूं फादर बॉलमॅक्स पेरेरा. खरेंच एकावंटेबिलिटी गोंयकारांक आपल्या भुजांचेर येवची गरज. दुसरो स्पीकर आमच्या मदें येतलो आमचो गांवचो पंच मेंबर मिस्टर एम्बर आमोणकर. मागता मिस्टर आमोणकर येताय आपली 2 उतरां सांगता. मातशें वेलकम फर्स्ट. आमी पक्षाक
सरपंचाक आणि MLA लोकल स्पेशली इन्वायट केल्या हिंगा येवपाक आनी तेमची से सांगपाक. म्हणटच एक पंच आमचो पावला. जर सरपंच हिंगा प्रेजेंट आहा जाल्यार मातशें येवचें फुडें येवचें मातशें. आनीक MLA कित्याक तेंच्यांनी आजून पासून परमिशन दिवं ना आनी ते आमचे सायडीक येवपाची चड गरज आसा. आनी कोणेच वायट उतरां उलोवचें न्हू. दीस इज अ पिसफूल मिटींग. आनी एकदां सांगता ही आमी मिटींग घेवचें नासलें. फकत लोकांक दाखोवपाक सोदताले हिंगा कितें जालां तें. कोण जायते लोकांक खबर नासली हें एक्सकवेशन बाजिलिकेच्या मुखल्यान जाता म्हणून. म्हणटच आमी इमिजिएटली हेंचें जालें म्हणटच वचपाचें. आनीक स्पिकर उरोंक ना. हांव समजता आमचो पंच मेंबर कितें तरी पॉझिटिव्ह सांगतलो. Hi, good evening everyone. It is a pleasure but a very sad moment that something we have to come again and again on the streets. It is repeatedly happening this way. I'll just highlight what had happened to this project. This project had come in Gram Sabha, okay, around 6 months back. So we had presented this project to the all the people in the Gram Sabha. So what they told us that they will do amendments to whatever we want changes and they will send it to us. But till date we have not received any copy from them. What is the plan, what is the action and how it's going to happen. Last few days back they started this work without any intimation from the Panchayat, and Panchayat has no role in giving any permissions and we will not give also. This is my assurance towards from Old Goa Panchayat. In the next 2-3 days, what we will immediately do is that we'll send a stop notice from Old Goa Panchayat. It is our responsibility and we will do it. See, it is the people choice which the projects have to come in, and that's how we wanted to develop in that sense. Now what we are realizing that this is one project which the government wants to come and impose on us without people wanting it. Then there's a garbage plant which is coming. Again, people don't want it in Old Goa. But then it has to understand that there are a lot of people's sentiments in the projects whichever are coming. So we request the government to think over all these matters, speak with the people, and then do whatever projects they want to feel like going ahead. This is my only thing to the government. Hope they understand and keep their ears open for people to speak out. And again, people shouldn't come on the streets. This is my only thing. It is Goicha Sahib which everybody preaches for, and this is our only request to the government that this shouldn't happen. Thank you. does not need people, they need only 40 soldiers. Immediately, no. Why did you wait till now? थँक्यू मिस्टर आमोणकर. आमच्या मध्ये आमचो एरिया पंच मेंबर आहा मिसेस सरिका मागता तिचे ताय आपली 2 उतरां सांगपाक. माझे नाव सारिका. हांव पंच मेंबरान सांगला तशें न्हू आमी ते एका हें करता. कितें करता? आमी त्या पंचायतीनसून न्हू आतां ताका परमिशन बी तशें कांय घेवंक ना तेंच्यांनी. आमी दिवची बी मेंबरान सांगला पळय तशें. कित्याक हांगासर गोंयचो सायबा सगळ्यांक तेजेर आस्था आसा. Why didn't you all stop it immediately? तिणें सांगला की आदी पळय ताचो कलीग आमोणकर ताणें कितें पळय सांगलां, वी आर कमिटेड टू दॅट आनी दे वील इश्यू अ स्टॉप वर्क ऑर्डर इमिजिएटली. आनी जाय जाल्यार आय एम रेडी टू गायड. कित्याक की हांवें ऑलरेडी सांगलां द मोमेंट कायदो देशाचो सांगता मोमेंट यू हॅव अ आर्किओलॉजिकल फायंडींग. आतां हांगा जालां ते भशेन एवरी एक्टिविटी हॅज टू कम टू अ स्टँड स्टील.
सो ते सोडून दी. बट फ्रॉम युअर साईड अंडर द पंचायत राज ॲक्ट तुम्ही ते इमिजिएटली बंद करा. स्टॉप ऑर्डर नोटिसाक लागून ह्या स्टॉप ऑर्डर आमकां कमिटमेंट जे भाशेन दिलेलो आसा स्टॉप ऑर्डर नोटिसाक लागून बरेच आमच्या पंच मेंबराक सगळ्यांच्या नांवान आनीक एक पावट पावट्यो मारच्यो. त्या सगळ्या पंचायतीक ताणें नोटीस धाडचो आमकां. वी विल अटेंड द ग्राम सभा. पॉयंट आय थिंक दे हॅव नोटेड. ग्रामसभा आसा तेन्ना सगळ्यांक कळोवचें म्हणटा ते. जे बरें कर. आता वोट्स ऑफ थँक्स आसतले. आयच्या दिसाचेर सगळ्यांक तुमकां सांगलां कोणाची मिटींग ऑर्गनायज करूंक ना, कोणाच आमी स्पिकराक बी आपोवंक ना. फकत सेव ओल्ड गोवान फकत एक हें धाडलें इनवायट केल्या. ही गोंयच्या सायबाच्या फॉलोवरांची मिटींग, गोंयकारांची मिटींग म्हणटा आमी सेव ओल्ड गोवा फक्त इनवायट केलां अशें जाता म्हणून आमची सायड आमकां क्वेश्चन्स पयस आयले आमची सायड न्हू आमी चोवपाक लोकांक आपयल्ले. आमी लोकांक सांगलेले आयज थंय कोणाक ही सायड खबर आसली खंय तें ना म्हणटा आमचें मेन रिजन आसलेलो चोय कोणाक जर तो उलोवपाक मेळटा सगळ्यांक आयज खबर आसा. हांव पासून उलोवपी पूण उलयना कित्याक खबर आहा की सगळ्यांक सोशल मिडियाचेर सगळो न्यूज मेळटा पूण सायड चोवपाक मेळना. म्हणटच ताका लागून आमचे चडशे पयसुल्ल्यान लोक येयल्या बसी हाडले आहा तांकां परतून घरा पावपाक जाय. कोणाक जर तर जाय जाल्यार तेणी प्रेस दिवचें आनी प्रेसाचेर फॉलो करून आपली भावना आपली ह्या लोकांकून चड लोकांक गोंयांक पावतली. देव बरें करूं. वोट्स ऑफ थँक्स प्लीज. आनीक एक फावट सगळे आमच्या स्पिकराक देव बरें करूं म्हणटा. निमाण्या सुवातेर वोट ऑफ थँक्स दिवपाक आपयता आमच्या विन्संट डिसिल्वाक. मागता विन्संट डिसिल्वाक. तांकां विचारपा जाय वाय डीड यू नॉट इश्यू द स्टॉप ऑर्डर इमिजिएटली. रोखडी स्टॉप ऑर्डर दिवपाची न्ही. हाऊ इज दॅट यू डीड नॉट इश्यू. ओल्ड गोवा रेजिडेंट तुमकां सगळें सांगलें त्या प्रमाणे आमी हे लोकांक आपयला फकत तुमकां अवेरनेस करपाक. हिंगा कितें जाता तितलें तें सांगलां ते भाशेन ही आर्किओलॉजिकल सायट. Just want to ask a question to this punch people. आमी शॉर्ट केला जे लोक जायता पयशे लायले. मेन थिंग आहा तुमकां अवेरनेस करपाक ही आर्किओलॉजिकल सायट आनी विदीन द प्रोटेक्टेड एरिया. आनी आमी सेव ओल्ड गोवा एक्शन कमिटीन आख्खे गोंयभर 35,000 सिग्नेचर घेयलेले मास्टर प्लॅना लागून. हे सगळे ते इंतू बरोवन दिलो आहा चीफ मिनिस्टराक पावलो आहा. ते आमकोच तुमकां सगळे अवेरनेस करांक कितें आमचे ऑब्जेक्शन ऑलरेडी आहा तरी पासून हें काम चालू जालां. फकत हांव आतां थँक्स करूं सोदिता सगळे लोकांक सगळे उलोवप्यांक आनी आमचे पुलीस बाबांक देखून. आनी तुमकां चड करून पिसफुली केला म्हूण आनी हे सगळे प्रेस जे सगळे वायरल करतले सगळे इलेक्ट्रॉनिक मिडियाचे घातले. तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं आनी तुमचेर गोंय साहेबाचें बेडसांव आसूं. आमी सगळे कोताय पिसफुली कोताय आनी तुमी ते बरे भाशेन केला म्हूण तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. हांव एकूच मागता तुम्ही सगळे हे एरिया राउंड मारपाचे आणि चोयन घेवपाचे हितून रस्तो ते सगळे. तर मातशें प्लीज एक मिनिट 2 लायनी करून आसा कित्याक ती एरिया मातशा वयर सकयल आसा आनी येयल्या ते बरें. मागता लास्टाक आमी गोंयच्या साहेबाचें वरेसांव म्हणून आमी सायड चोवपाक वयतले आनी कोणाकूय जरी ते उलोवपाक जाय जाल्यार ताणी प्रेस आहा आमच्या प्रेसांतल्यान उलोवचें. थँक्यू. He said he wanted.
राज्ये सामक्यात मोगा नास्तवाल्या काय खबर ना immediately you should have put us Monday we are putting a stop notice. We were asking the government to resolve what is the plan of action. आमका on the Ram Sabhe आमका plan धाडिल्लो clear center and parking for 200 Ram Sabhe so they don't care for the panchayat. So there is no panchayat. After 8 notice, they are starting the work. We will go according to the law. You कोणाकी कितें करता we go to the proper Are, give me. I have to put sign, Mary. I forgot it. Hold 1 second. Keep it here. कितके झाले numbers? And what is the 7th? It is your heart, man. Where is God dwelling?